भोव मोगाच्यानो ह्या दिसाचे सुरविल्यो घडयो आमच्या समिया सांगाता खरसिया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचो देव जातलो तुमी म्हजी परजा जातल्यात. जरमाया प्रवक्त्याच्या बुकांत 30 अध्यायांत 30 वळीर सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं अशें उलयता. जरमाया चॅप्टर 31 वर्स 33. तर समिया जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. आमी ताच्या मोगाची बाळां जावन ताचें आराधन आमी करया. गावन तें गीत दुर्लभ जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. A5 on page number 22. A5 on page number 22. दुर्लभ जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे सगळीं दिसात रावता आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो. ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगाचो. काकुताची केदी बोरती बीर मोती सो दर्यो तो. वेची आत्म्याक पोटलून धरता आपल्याच रक्तान न्हाणयता. बापा दिता तांकां वचून कुर्बेशेल्यान नेठयता. आपलेच रत्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. बापा दिता तांकां वचून कुर्बेशेल्यान नेटयता. आपलेच रत्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता. तांचे थंय तो एक जाता. तांचे थंय तो एक जाता. हालेलुया हालेलुया. समिया ते आमी एक जावया. समी आमचे ते एक जाता. तो म्हजे ते आनी हांव ताचे ते. ताच्या भोव पवित्र काळजांत आमी प्रवेश करया. समी जेजू आमकां आरावन धरता पोटलून धरता. जशें एक गवळी आपल्या शेडयेक आरावन धरून पोटलून धरून आपल्या खांद्यार दवरता आपल्या हरद्याक धामून धरता तशी एक आवय आपल्या भुरग्याक आरावन धरता पोटलून धरता. आमी देवाक पोटलून धरया. देव आमकां ताजें मोगाळ बाळ कशें आरावन धरता तो अनुभव आमी करया. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज मोगाच्यानो एक वर्तो महान दीस सांत तिमोथी आनी सांत तीताची परब. फीस्ट ऑफ सेंट तिमोथी अँड सेंट टायटस. सांगात आस आज आमच्या भारत देशाचो गणराज्याचो संविधानाचो दीस. आमच्या भारत देशाक संविधान मेळ्ळलो. ह्या आमचें संविधान भारत देशाच्या सर परजांनी स्विकार केल्लो दीस. लगभग 76 वर्सां जालीं. 76 years ago आमचो भारत देश गणराज्य जालो. रिपब्लीक डे. आनी आमकां वर्तो संतोश आज आमच्या भारत देशान विशेश आमच्या कॅपिटल आमचे राजधानी न्यू दिल्लींत भारत देशाची गिरेस्तकाय आनी विशेश जावन झुजाचीं हातेरां आनी आमचे भोव मोलादीक संगती सगळ्या लोकांक उक्तावणाक दवरतले. परगट तरान आमी दाखयतले आमचो भारत देश कितलो महान कितलो बळवंत आनी कितलो सत्यवंत म्हणून. ह्या भारत देशाचेर विशेष आशिर्वादांक घाल म्हण भोव पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं आमी मागया. सांगात आस भगवंत तिमोथी आनी भगवंत तीता थंय आसली ती उर्बा सुवार्ता परगट करूंक सुवार्ता जियोंक मोगाच्यान आमच्या काळजांनी त्याच देवाच्या मोगाचो उजो
सुवार्ता परगटण्याचो उजो पेटय म्हण हो पळय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमी खतखतीत उर्बेन आमी मागया. तर पवित्र पुस्तक आमी उक्त करया. जेरमाया प्रवाच्या बुकांत 30 आनी 1 अध्यायान 30 आनी 1 वळीर सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 31. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर, हांव त्या दिसांनी इस्रायलाच्या घराण्या लागीं आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो करतलो. एक नवो सल्लो करतलो. हांव एक नवो सल्लो करतलो. हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांच्या भितर घालतलो. तांच्या काळजाचेर तें बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. वय समिया जेजू, तूं म्हज्या लागीं एक नवो सल्लो करूंक आशेताय. एक नवो करार करूंक आशेताय. तुजीं उतरां म्हज्या काळजांत तूं बरयताय. तूं म्हजो देव जाताय आनी हांवें तुजें बाळ जायजय. वय समिया जेजू, तुजीं उतरां म्हज्या काळजांत तूं बरय. म्हज्या भितर तूं घाल. त्या उतरांत थंय हांवें जियेशें कर. तुज्या उतरांत तूं म्हज्या सांगाता आसाय. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, छय छय तुका जेजू. तुज्या उतरांत म्हाका बरें कर, म्हाका गूण कर, म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दी, म्हाका सुडका सोडवण दी, म्हाका सुडका सोडवण दी, म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिषेक दी, म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिषेक दी. सर म्हजे वस्तू म्हाका वदकसून दी. म्हाका गरजेचें सर्व तूं वदकसून दी. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. म्हाका न्हू तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र आमी काडया, कित्याक आज सांत तिमोथीचें फेस्त. अध्याय 2 आनी हांगासर आमकां पयल्या वडीर तावन अशें वाचूंक मेळटा. 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तर पयल्या सुवातेर समेस्त मनशां पासत देवाक आमी मागणी, प्रार्थना, विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयचे म्हण हांव वत्तायकन सांगता. समिया जेजू, सकाळीं उठतस तुज्या हाजेरपणाक हांव आयलां आनी हांगासर सर मनशां पासत आनी विशेश जावन म्हज्या देशा पासत मागणी, प्रार्थना, विनत्यो आनी उपकार स्तुती हांव तुका भेटयता. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग आनी झगडीं पयस करन आपले नितळ हात मागण्याक उबारी जाय म्हण म्हजी खतखतीत अपेक्षा, म्हजी अपेक्षा. वय समिया जेजू, तुज्या काळजाची आशा जावन आसा. आमी नितळ हात तुजे थंय उबारी जाय. आमचे हात तूं नितळ कर, आमचे पांय तूं नितळ कर, आमचे काळीज आनी मन नितळ कर, आमचे जिवीत तूं नितळ कर. तुका मानता तसलें जिवी आनी पवित्र बलिदान जावन आमकां तूं रुपांतर कर. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. म्हाका जेन्ना समी जेजू तुमकां रुपांतर करनासा, तुमकां नवे व्यक्ती जावन बदलून आसा. तर म्हाका जेन्ना संतोशान आनंदान आमी गावयान तें गीत दीस वो आयचो सोमयान केल्लो संतोष उल्हास आज आमी पावया. आमच्या कांताराच्या बुकान B24 आज भारत देशाचो गणराज्योत्सव आमच्या भारत देशाच्या सर सोजारां सांगता, शिपायां सांगता, विथ ऑल द पीपल ऑफ द डिफेन्स. आनी आमचे राजकीय फुडारी आसात, आमचे अधिकारी आसात, आमचे सरकारी दफ्तरांत वावुरतलीं आसात. तशेंच सर आमची परजा आमच्या भारत देशांत आसात. थोडीं बरगांवांत वचून वावूरून आसात, थोडीं गूण दर्यांत आसात आनी थोडीं गडीचेर रावन आमकां भारत देशाची संरक्षण करता. समेस्त संगती मेळोन आमी गावया संतोशान उल्हासान दीस हो आयचो सोमयान केल्लो. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो, सोमयान केल्लो. संतोष उल्हास तर आमी पावया, तर आमी पावया. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो, सोमयान केल्लो. संतोष उल्हास तर आमी पावया, तर आमी पावया. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो, संतोष उल्हास तर आमी पावया. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो, संतोष उल्हास तर आमी पावया. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो. दीस वो आयचो सोमयान केल्लो. व्हडा संतोशान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. भारत देश देवान आमकां फोव केल्लो येदो व्हडलो भारत देश
या भारत देशात लगभग 150 करोड लोक आसा. मोर दॅन 1.4 बिलियन लोक आसा. आनी ह्या लोकांक जाय परतें खाण जेवण पिवण न्हेसोंक पांघरूंक आनी तांच्या उदरगती खातीर जाय आसले सगळे वस्तू देवान आमकां दिला. आमकां भारत देशांत विशेष जनसंख्या सगळ्या संवसारांत अति चड जनसंख्या भारत देशांत आसा. सांगातास आमच्या देशान वर्ती प्रगती चडल्या. संवसाराचे महान देश आसात अमेरिका ते फ्रांस इंग्लंड या ते चायना तांचे सांगाता स्पर्धात्मक थरान कॉम्पिटीट करूंक सयत देवान आमकां फाव केला. बऱ्यांतले बरे बुद्धवंत सायंटिस्ट आमकां फाव केल्यात. बऱ्यांतले बरी झुजाची हातार आमच्या लागीं आसात. वय बऱ्यांतले बरी कटोणां बिल्डिंगां प्रगती सगळी आसा. देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवन आमी गावया. दिसो आयसो समियान केल्लो संतोष उल्हास आज आमी पावया. दिसू देला सोडवून दिवसो दिसू देला. जेजू आयला सोडवून दर जेजू आयला. दिसू देला सोडवून दिवसो दिसू देला. जेजू आयला सोडवून दर जेजू आयला. हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. गीत गावया आमी हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. गीत गावया आमी हालेलुया. सोडवण आयल्या भारताची सोडवण आयल्या. जेजू आयला तो जेजू आमच्या सगळ्या भारत देशाक सोडवण आनी सुटका आनी आशीर्वाद आमकां फाव करतलो. सोडवून आयल्या भारताची सोडवण आयल्या. जेजू आयला सोडवण दार जेजू आयला. सोडवण आयल्या भारताची सोडवण आयल्या. जेजू आयला सोडवण दार जेजू आयला. हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. गीत गावया आमी हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. गीत गावया आमी हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचेनो आज आमची काळजां मनां संतोषान उल्हासान उमाळतात. कित्याक आज भारत देशाचो वय गणराज्योत्सव रिपब्लीक डे म्हणजे 70 वर्सां पयलीं बिफोर 76 इयर्स भारत देश गणराज्य जालो म्हणजे रिपब्लीक जालो. कशें आमी भारत देशाच्या सर वर्सांनी म्हणजे आमच्या पुर्वजांनी एक कॉन्स्टिट्यूशन एक संविधान तांणी स्विकार केलें. एक संविधान तयार केलें. बाबा साहेब आंबेडकर सांगता भोव शाण्या बुद्धवंत आनी देवाच्या आशिर्वादांनी कृपेन भरलेल्या व्यक्तींनी भारत देशाक एक बरो संविधान तयार केलो आनी भारत देशाच्या सर भरजेन तो संविधान स्विकार केलो. आनी संविधानांत आमची हक्कां आनी आमची कर्तव्यां आनी आमची जबाबदारी बऱ्या तरान आमी बरोवन आमकांच आमी शिकोवन समजून घेतल्या. आमची हक्कां वॉट आर आवर रायट्स, आमची जबाबदारी वॉट आर आवर रेस्पॉन्सिबिलिटीज आनी आमकां वय आमच्या भारत देशाच्या प्रगती खातीर हर एका भारतच्या निवाशांनी प्रजेनी कशें कठीण परिश्रम करून वावरूं जाय म्हणलें स्पश्ट तरान थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. आनी त्या संविधाना प्रकार आमी जियेल्ल्या वरवीं आमी सांगाता आयल्या. देखून संविधान म्हणटना सांगाता येवचें विधान. इंग्लिशान आमी म्हणटा कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन म्हळ्यार हाव वी आर कॉन्स्टिट्यूटेड इंटू ए युनिटी कॉन्फ्रेटर्निटी भाव बांदवपणान सांगाता आमी येता. आनी कशें आमी सांगाता जियेता
एकामेका समजून एकामेका बरसोन एकामेका आधार दिवन एकामेका सहकार दिवन सगळ्यांच्या उदरगती खातीर आमी सगळ्यांचे म्हणटाना भारत देश आमची एक आवय आमकां एक मोगाचो देश आमचो मोगाचे आमचो जावन आसा देखून ताचे खातीर आमी वावरचे सांगाता मेळोन आमच्या एकवटा खातीर आमी वावरचें गेल्या त्या 70 आनी 6 वर्सां हांव आमी वावरून आयल्या 1940 इस्वेंत ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमकां ब्रिटिशरांतावन स्वातंत्र्य मेळ्ळो तरी आमकां तें कॉन्स्टिट्यूशन आमी स्विकार केल्ल्या वेळार मात्र आमी स्पश्टतरान आमी जाणा जाल्या कितें आमची हक्कां आनी कितें आमची जबाबदारी हक्कां आनी जबाबदारी सांगाता वचा जाय आनी कितें आमचें मिसांव हे आमकां स्पश्टतरान समजूंक जाय खरी सुडका मोगाचें न्हू कशी आमकां मेळटा देखून आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां म्हणटालो तुमकां पूत सुडका दीस जाल्यार खरी सुडका तुमकां मेळटली जो कोण पातक करता तो पातकाचो गुलाम वय मोगाचें न्हू जो कोण पातक करता आमकां आध्यात्मीक तरान देवाचे उपादेश मोडल्यार आमी पातक केल्ल्या बरी पूण भारत देशांत एका देशांत जियेत आसतना देशाच्या एकवटाच्या विरोध आमी गेल्ल्या वेळार देशांत अशांती जावंक नासमाधान येवंक गालटो जावंक प्रगती उणी जावंक ह्या दुर्बळ्या धाकट्यांची दलितांची हक्कां आमी तांकां मेळनाशें केल्ल्या वेळार आमी न्ही जावन आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाच्या विरोध गेल्ल्या बरी जाता पूण आमचो कॉन्स्टिट्युशन आमी देवा गर्गांनी होगळाव दितय आज तो बरो करून वाचल्या वेळार मोगाचें न्हू आमकां थंयसर स्पश्ट जाता पवित्र पुस्तकांत जेजून सुवार्थेन सांगिल्लीं उतरां थंयसर आमकां आमच्या भारत देशाच्या संविधानांत आमकां वाचूंक मेळटा सरी समानता मोगाचें न्हू हो एक सुवार्थेची एक परगटणी ह्या सुवार्थेची शिकवण जावन आसा सरी समानता जेजू मोगाचें नांव म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या देव आमचो बाप आमी सर त्या देवा बापाची भुरगीं आमच्या मदें कसलोच भेदभाव आसूं नजो आमच्या भारत देशांत खंयच्या स्तराचो भेदभाव जाती कातीचो भेदभाव पयलीं जावन आसलो धर्माचो भेद भासांचो भेदभाव ह्या प्रदेशांचो भेदभाव ह्या बडगाचे ह्या तेणकाचे those people of the north or those people of the south, those people of the east or the west, या मुडलाचे या पोडलाचे या मतघाताचे या ग्रेस्त दुर्बळे असले कसलोच भेदभाव नासतना आमी सर भारत देशाचे नागरीक भारत देशाची परजां अशें आमी माया मोगान जिये जाय आनी अशें जियेत आसतना जेजून मोगाचें कशें त्या दोंगरा वयल्या सर्मावार म्हळें भागी दुर्बळे तर आमच्या भारत देशांत भोव भागी कोण भोव अदृश्टवंत कोण भोव चड आमी गमान दिवचे कोणाक दुर्बळ्यांक आनी थंयसर रुदान करतल्यांक निती खातीर झुजतल्यांक समाधान हाडूंक वावुरतल्यांक दगधणी भोगतल्यांक तांचे खातीर चड आमी वावरी जाय वय आमच्या आतांच्या वय प्रायम मिनिस्टरान प्रधानमंत्रीन सांगचे प्रमाणे सबके साथ सबका विकास सोमेस्त सांगाता सोमेस्तांची प्रगती जाय म्हणून मोगाचें न्हू आमच्या भारत देशाचो संविधान आमकां सांगता पवित्र पुस्तकी तें सांगता सर्व सांगता सर्वांची प्रगती जाय सगळ्यांनी जेजू क्रिस्त थंय सोडवण पळयची कित्याक जेजू क्रिस्त आमकां समेस्तांक बापाची भुरगीं करता आनी आमी बापाची भुरगीं जाल्ल्या वेळार देवाचें राज्य आमच्या मदें येता देवाचें राज्य आमच्या मदें येता आसतना आमी स्वताचे उजवाडाचे मोगाचे सेवेचे कठीण परिश्रम करून आपलें शिकचेत आसले तरणाट्या प्रायर बरें करून आमची देणी उर्जीत करचेत आसली उपरांत एक बरो बेस विंसून ह्या जाकी धार्मीक जावन या काजर जावन जे कितें बेस आमकां देव दिता काजरी जिवीत कुटुंबा जिवीत अपुर्ब्यान जिवन आनी गोबायलांनी आदर्श तरान जिवन आपल्या भुरग्यांक देवान दिल्या भुरग्यांक अपुर्ब्यान ल्हान व्हड करून भारत देशाचे बरे नागरीक करून आनी सर्गींचे नागरीक शासनाचे जिवीत जोडिशें कर अशें मोगाचें न्हू आमी खरेपणी देवाक आमी मानवता देवाक आमी मानवता देवाचें भुरगीं जाता तर मोगाचें न्हू आज बोपय सक्रामेंता समोर विशेश तरान आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया भारत देशा खातीर आमी मागया भारत देशाच्या प्रेसिडेंटा पासून प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू पासून आमच्या प्रायम मिनिस्टर पासून नरेंद्र मोदी पासून आमच्या कर्नाटका देश राज्याच्या चीफ मिनिस्टर सिद्धरामय्या पासून सर चीफ मिनिस्टर सर मिनिस्टर्स सर राजकीय फुडारी सरकारी अधिकारी आनी सरकारी दफ्तरांनी वावरतात आनी तशेंच हर एका भारत देशाच्या निवाशा पासून मागीर आमच्या भारत देशांत तो भ्रश्टाचार पयस जाय वय आमचो
वय सडावत लोक भ्रष्टाचारी जाला, पयशांक लबदोन देशाक विकचे तसले जाल्यात, देशाच्या एकवटा विरोध वावरते तसले आसात आनी जायते तर देशाच्या विरोध आतंकवादी जाल्यात, क्रिमिनल्स जाल्यात, अन्याय करतले, लुटकार जाल्यात. तांचे पासून आमी मागया समया जेजू तुजे थंय मात्र आमकां खरी सुटका मेळटा. सगळ्या भारत देशांत तुजी सोडवण प्रसाद जावन दी. हर एकल्यानी जेजू तूं सोडवणदार म्हण स्विकार करीश जावन दी. जेजू तुजे लागीं आमी परतून मागता. देखून म्हाका संतोशान आनंदान परतून आमी मागया. वय मोग आयला सर्गीचो मोग आयला, जेजू आयला, सोडवणदार जेजू आयला. आमच्या भारत देशांत जेजूचो मोग विस्तारून दी. जेजूच्या मोगान सगळ्या लोकांनी एकामेकाचें मोग करीशें जावन दी. हर एकल्यान जेजूक सोडवणदार म्हण स्विकार केल्लें जावन दी. संतोशान आमी गावया. मोगायला सर्गीचो मोगायला, जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. मोगायला सर्गीचो मोगायला, जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia. Gavya, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia. वंदन जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. होगळाप जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. वंदन जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. होगळाप जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia. Gavya, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia, Alleluia, amen, Alleluia. Gavya, amen, Alleluia. मोगाच्या न्हू आज जो कोण जन्म दिवसाचे सिद्धांत तांचे सांगात आमी संतोष पावता. पडा संतोषान आमी तुमकां म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे. 4th birthday ऑफ जेडन डेनियल डिसोजा, न्यूझीलँड. birthday of Anna Dagny Fernandez. 16th birthday of Mabel Vinol Lobo. birthday of Sean Justin Godino, Dubai, Sharjah. Flavita D'Souza, Daphne William Lobo. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात नितेश आनी लेनिटा. 4th wedding anniversary of Nitesh and Lenita, Australia. 32nd wedding anniversary of Timothy and Celestine Suarez, Mumbai. 10th wedding anniversary of Keith and Sweta, Mumbai. 1st wedding anniversary of Ronson D'Souza. 31st wedding anniversary of John Paul and Elizabeth D'Souza, Vikroli, Mumbai. Dennis and Evelyn Coelho, Palimar. William and Estella Fernandez, Baindur. 33rd wedding anniversary of Charles and Benedicta Siqueira, Mudibelde. तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. तुमच्या सर काजारी जिविताच्या गरजांचेर देवाची आशिर्वाद आमी मागता. देवा कर्ग आनी हुकलाप दितात विल्फी आनी एनेट सांत आंतोनीच्या मानाक. लविना डिसोजा फॉर 50th birthday कुलशे करता. वॉल्टर डिसोजा आनी कुटुंब कणजार. सोनी पिरेरा baptismal birthday. Rita Dicunna for the good business. तशेंच Rita Dicunna for all the blessings received. Vasant and Marita for all the blessings received from God. Anna Pinto for all favors received.
Pramila Roach for the wedding anniversary of Joseph and Pramila Roach, Dubai. Daryl D'Souza, Palimar. मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत, पिडा गुण केल्ल्या पासत, कश्ट हळू केल्ल्या पासत, कुडींत असली दूख उणें केल्ल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार बरें प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बऱ्याक सांबाळाचें काम मेळ्ळेल्या पासत, बरें शिकाप जावन देवान जिवितांत सर आशिर्वादां, घर जागो, बरें कुटुंबा जिवीत देवान फावो केल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे फावो केल्ल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, व्हड अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत, देवा लागीं मागल्ले उपकार देवान फावो केल्ल्या पासत, अर्घ आनी होगळाप तुका समिया जेजू. विविध देसां पासत आतां आमी मागया. वेलांकणी मायाच्या मानाक विशेष देसां पासत सेलेन डिसोजा बेलतांगडी आनी पुताचें काजर बऱ्या तरान जावच्याक. तशेंच लाविना डिसोजा फॉर प्रज्वल डिसोजा कुलशेखर, वॉल्टर डिसोजा आनी कुटाम बरी भलायकी मेळच्या पासत सुनीता कॅस्टेलिनो कानजार, रिटा डिकोनो फॉर द गुड हेल्थ ऑफ बऱ्या भलायके पासत, रायन आनी वृशाली तांचे काजर परवां फेब्रुवारीच्या 14 तारखे बऱ्या तरान जावच्या पासत माटुंगा मुंबय. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, भुरग्याचे देणे लाभच्या पासत, भुरग्यांनी परीक्षे बरें करून शिकच्या पासत, SSLCच्या भुरग्यांनी आनी PUCच्या भुरग्यांनी बरें करून परिक्षेन बरोवन बरें रिजल्ट येवच्या पासत, परगांवांत थंयसर परमनंट विजा मेळच्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत, बरें काम मेळच्या पासत मागो उलो दिला. आमी सगळीं भक्तीपणान मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगाड्यां पासत मागया. देवादीन एंट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट, फादर जॉन जॉसी सिक्वेरा आनी लवलिना विनीता डिसोजा, ग्रिगरी रॉड्रिगस डेथ एनिवर्सरी बोळजे उद्यावर, पुलकंत्या सर आत्म्यास उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर, 4th डेथ एनिवर्सरी ऑफ डॉमिनिक रोजारियो सिक्वेरा, संतान फेर्नांडीस, मंस माइंड्स मास ऑफ संतान मेरी वेगस, संतान फेर्नांडीस, मार्क डिसोजा मुदरांगडी, कामिल आनी तेरेसा मिरांडा, मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी, अँटनी मोनिस मडंत्यान. तशेंच विल्सन टेलरच्या सर मरण पावल्या कामागारांचो उडास करता एरिक लोबो. तशेंच एडवर्ड आनी जुलियट लोबो. 2nd डेथ एनिवर्सरी ऑफ गिल्बर्ट सिक्वेरा, praying for eternal rest. देवादीन विल्फ्रेड अल्मेडा. 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ सिप्रियन फुटाडो. देवादीन प्रिसिल्ला डिसोजा सांता क्रूज, सिस्टर आशा डिसोजा, बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट, मार्शल अम्ब्रोज लोबो, सिप्रियन फुटाडो 3rd डेथ एनिवर्सरी मुल्की, एलिझाबेथ आनी फिलिप रोजारियो डिसोजा ओमजूर, लॉरेन्स आनी सर्फिन पिंटो सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावड तांच्या आत्मेन देवाच्या खाकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. तर आमी दिमयेर पडया. बोपयचो सक्रामेंतार पांयां तळा सर आमच्या गरजो आमी समर्पण दिवया आनी ताचे आशिर्वाद आमी जोडया. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव एलेन लोबो मुडबिद्री अलंगार पिरगजेची. पयल्यान पयलें हांवें नवो सल्लो 7 म्हयन्यांनी बरोवन काडलो. उपरांत नवो सल्लो आनी पोरनो सल्लो सांगता टापसो बायबल फकत हांवें 11 म्हयन्यांनी बरोवन काडलो. अशें हांवें नवो सल्लो 2 फावटी बरयला आनी पोरनो सल्लो 1 फावटी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणें तुका प्रेरण दिलें? खंय कोणें तुका सांगलें? कोणी बरोवंक? हें आमच्या पिरगजेंत कोणेंय म्हाका सांगो ना. आमच्या पिरगजेंत गवळीक भेट आसली. त्या वेळार गवळी बापानी एक जनरल सवाल विचारलें कोणें म्हणी बायबल वाचला गे म्हूण. त्या वेळार थोड्यांनी हात वयर घाले, हांवें हात वयर घालो. पूण बायबल बरी लागे म्हणून सवाल विचारलें. त्या वेळार कोणेंय हात वयर घालूंक नासलो.
तदाळ म्हज्या मतीक एक सवाल गेले कित्याक हांवें नवसल्लो ह्या बायबलो कित्याक बरो नजो म्हणून. तुझ्या काळजांत एक उजो पेटलो, ताळये पेटोवन देवा घर आनी उकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताका म्हणटात काळजांत उजो पेटचो. हें बरोवंक म्हाका बळ दिल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. फुलां बांदताय न्ही? कितलीं फुलां बांदताय तूं? फुलां आमकां कितल्या सकाळीं 9 तावन दनपारां 1-2 वरां म्हणसर आसतालीं. फुलांचो व्यारी आसा गे? वय, दुसऱ्यांची व्यारी फुलां आसा. काण घेवन तुमी दिता. फुलां म्हळ्यार आमगेर घरा इल्ले कळे जाताले 4-5 चेंडू. उपरांत आमी भायर तावन आमी एक 30-32 कुटुंबाचीं फुलां आमी काण घेवन तांचे फुलां चेंडू करून आट्टी करून आमी भायर सेल करता. ताका दोरांनी करूंक आसा, उदकांत हात घालूंक आसा. देखून बरयल्या उपरांत तें हात घाल्या पुरा भिजोवन पेपर पाड जायना. कितें हां तर कोणें कुमो केली? 9 तावन 1 वरां म्हणसर टायम इंगड दवरचो. 1.5 वरार जेवण जाल्ल्यान बरोवंक बसचें आसलें. पळय गी तितलेंच तितल्या भितर 5-7 म्हयन्या भितर बरोवंक जालें. कोणें कुमो केली गी? भुरग्यांनी चड काम केलें त्या दिसांनी? बरोवंक हांवें कोणायक दिवना, पूण म्हाका भुरग्यांनी बूक हाडून आनी पेनां हाडून दिल्यान हो व्हेरी गुड. तितलेंच गी बरोवंक. मागीर बरयल्लें हांवें दोर करूंक, फुलां बांदूंक, घर नितळ करूंक तें तुवेंच केलां? ना, म्हाका घर नितळ तिणेंच केलां. सांगूं दिसता तिका. तिणेंच उस्तर उमळ्यांत सगळें घरचें कामी केलां. पळयत पुस्तकां बरयल्या. तुमकां टायम ना म्हणटात. पळया ताळये भेटोवन उल्हास या तरी. आतां टायम ना म्हणनाकात. ताळये भेटोवन प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवाक जावं अर्ग आनी हुकलाप. तुजें जिवीत तुवें केल्लें एक साधन आमकां एक प्रेरण जावन आसा. आमच्या काळजांत उजो पेटला. आमी न्ही सगळ्यांनी पळयत पुस्तक बरोवन म्हणून न्ही मोगाचें न्हू बरें जच म्हणून ना दुसऱ्या तरान करीत. पळयत पुस्तकांत आमी अंडरलायनी करियत. वाचलें सगळें कितें करियत? अंडरलायन करियत. हांगासर आनी पळयत पुस्तक हांगासर आसात. घरांत हाडूंक जड जाता जाल्यार एक काण घेवन पाद्र्या हांगासर सरमाव दितना कोणी बरें देवाचें उतर सांगतना पळयत पुस्तक उक्तकन खंय आसा पळोवन ताचें पंदरा अंडरलायन करियत, हायलायट करियत. ह्या थोडीं देवाचीं उतरां मात्र तुमकां गरज पडलेली तुमी बरोवयत. ह्या विविध तरान तुमच्या बायबलांत पळयत देवाचीं उतरां मोगाचें न्हू तुमी 2 काण घेवन ती तोंडपाट करियत न्ही गे. आनी खंयच्या तरान सुवार्ता प्रकट करियत. देवाचें उतर बरयल्ल्या वरवीं म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत मस्त बरेंपण जालां. पूत पाद्र्याप जालो. भारी संतोश आमकां. हय पयल्यान पयलें हांवें वाड्याची 10 वर्सांची सेवा गेल्या त्या जून म्हयन्या म्हणसर सेवा करूंक म्हाका देवान फोव केला. व्हेरी गुड. तशेंच म्हजी भलायकी बरी नासली. इल्लेशे गांठीची दूख आनीक आसली, सूज आसली. पूण देवान म्हाका तातूंय निवारण म्हाका बरी भलायकी फावो केल्या. आतां सूज ना गे? ना अरे बरें तर बरें तर सूज उणें जाता मोगाचें. तुमकां गोत ना जाल्यार पळया केवळ गुळयो काण गेल्यार एसिडिटी सोडटा खंय. वय. पायल्स जाता आनी कितें जाता गरमी जाता, कॉन्स्टिपेशन जाता. आनी तूं पळया पळय पुस्तक बरयल्यार गूण जाता. व्हेरी गुड. आनी कितें? मागीर हांव म्हज्या गर्भकोशाचे चॅकअपाक म्हणून डाक्टरा लागीं गेल्ली. त्या वेळार डाक्टरान सांगलें थोडे प्रॉब्लेम तुका आसात, तुवें वखद कंटिन्यू करचें म्हूण. पूण हांवें त्याच दीस तावन वखद काण घेवन रिपोर्ट मात पळयलो आनी देवा कडेन मागोवन आसली देवा म्हाका बरी भलायकी फावो कर म्हणून. पूण 2 वर्सां जालीं अजून म्हाका गर्भकोशाचे कितेंच प्रॉब्लेम गर्भकोश संपूर्ण तरान सुकोवन गेला. कितले आपुर्बे देवा जावं अर्ग आनी हुकला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. होसाना. पयलो म्हजो पूत जावन आसा फादर मर्विन लोबो. तो येज्याक जायचे म्हणून म्हाका मस्त आशा आसली आनी हांव ताचे बसत मागोवन आसलें. पूण गेल्या त्या वर्सा एप्रिलाच्या 30 तारखेर ताका येज्याकी दिक्षा फावो जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. होसाना. आनी दुसरें धूव म्हजें B.Ed करून टिचर अलंगारांत शिकयता. पूण शिकयतना तें M.Com ताणें एग्जाम बांदली. एग्जाम बांदून गेल्या त्या 2 म्हयन्या पयलीं ताचे रिजल्ट आयले. पूण आतां 2 दिसांनी मैसूर युनिवर्सिटी तावन युनिवर्सिटी कॉलेजी तावन कॉल आयले तुजें धूव मैसूर युनिवर्सिटींत 2nd रँक ताका प्रेज द फावो लॉर्ड, जाला. हालेलुया. मोगाच्या थोडी जाणां कंत काडटात. तुवें पास जायचे, पुतान पास जायचे, तशें जायचे, अशें जायचें म्हण कंत काडच्या बदला पळयत पुस्तक बरयल्यार बरो. पळया रँक येता. आनी एकलो पूत खंडीत. आनी तिसरो म्हजो पूत जावन आसा मेल्विन लोबो. तो CA शिकतना ताका शिकोवंक मस्त आसलें. त्या वेळार म्हाका बरोवंक केल्ली मस्त ताचे सांगता बसोवंक एक म्हाका अवकाश जाल्लो बरोवंक. तशें तो बरयता, तो हांव शिकतालो, हांव बरयतालें. वाव, ती बरयता आनी तो शिकता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाचें उतर म्हज्या म्हाका जाणवाय दिता. पळया CA पास जालो आनी बँकांत मॅनेजर जावन ताणें 1 वर्स वावर केलो. आतां प्रस्तुत बलमाटा सांगता
म्हळ्यार 4 जण सांगाता मेळोन आतां ऑफिस एप्रील 10-11 तारीख फेब्रुवारी 10-11 तारखेर ओपन करचार आसा. अशें म्हज्या जिवितांत मस्त बरेंपण जालां. देवाचें उतर बरयल्यावर मस्त बरेंपण जालां. पूण हांवें बरयलां म्हणून म्हज्या घरच्यांक सांगतना म्हज्या भयणीनी येवजीन डिकोनांनी बरोवंक प्रयत्न केलें आनी एका वर्सा भितर ताणेंय वसलो बरोवन काडलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हेरांक प्रेयर आनी दिलें, सुवार्ताय परगट केली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून तुमी देवाचें उतर वाचा आनी बरया. बरयले वरवीं मस्त बरेंपण जाता म्हूण सांगूंक हांव खुशी व्हरतां. हो अवकाश ह्या डिवायन रेतीर सेंटरांत येवन 2 उतरां उलोवंक म्हाका हांगासर फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, तुका सुम्या जेजू, ओगळप तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. होसाना. गीत नंबर ये 15, ये 15. संतोषाची बोबाट मारत सोमेश जानांगानो अर्गादिया दिन वासुया देवाक सरलोकानो संतोषन बोकाल प्रती सोम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्लासा गीत गाऊन मानक ताच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताते अधिक मोगाचें आज भारत देशाच्या परजेक एक विशेष संतोषाचो संभ्रमाचो दीस. आज आमी प्रजा राज्योत्सव आचरशिता. गणराज्योत्सव आचरशिता. आमचो भारत देश संविधान स्वीकार केल्लो दीस, रिपब्लीक डे. आमकां एक अपुर्बेचो संविधान, कॉन्स्टिट्युशन्स, तें पवित्र पुस्तकाच्या सुवार्तेच्या उजवाडाचो एक कॉन्स्टिट्युशन देवान आमकां फावो केल्ल्या पासून ह्या कॉन्स्टिट्युशना प्रकार जियेल्यार आमी सुवार्तेच्या उजवाडान जियेल्या बरीच आमकां जाता. आमच्या भारत देशाच्या प्रगती खातीर देवाक अर्घ आनी हुगलाब दिवन भारत देशांत आनीकय चड प्रगती जावन दी. आनीकय चड दुर्बळ्यांक, दलितांक, वय दणसतल्यांक तांची हक्कां मेळोवन दी. तांकांय उदरगती, प्रगती, ग्रेसकाय सगळी लाभोवन दी म्हणून व्हडा भक्तीपणान मागया. सर दुश्ट राष्ट्रांत हांव ह्या दुस्मानांत हांव आमच्या भारत देशाक देव सुरक्षीत सांबाळून दी. एक घडीभर दोळेतां पूण मोगाचें न्हू. आमची पातकां आसकत काय वळखून घेवया. विशेश जावन देशाच्या उदरगती खातीर आमी कठीण परिश्रम करून वावरिचें आसलें. माया मोगान एकवटान व्हडा उमेदीन वावरिचें आसलें. पूण आमचें तें आळसाय आयिल्ल्या पासून, आमच्या भारत देशांतय आमकां अभिमान नातरल्या पासून आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया. सोम्या काकोदकर, सोम्या काकोदकर, क्रिस्ता काकोदकर, सोम्या काकोदकर. सोम्या काकोदकर. सर पुदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. व्हडा संतोषान आनंदान महिमेचें गीत आमी गावया. महिमा देवाकू सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां सोंसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पोदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाकडता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या गोस्ताय
एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा सर्गा संसाराचार असणारा आणि धनिया स्वतंत्रताय जोडलेल्या आमच्या देशाक प्रजे राज्य स्थापन करून ह्या येद्यावर त्या राष्ट्राची जबाबदारी आम्हा समेस्तांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मेले. खरें आनी शाश्वत वर्तेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय. आनी तुज्या पुताची देख घेवन हेरांक की आमच्या साखरेक लावंक सोदिनासतना आमी उदारपणान हेरांची सेवा करूं आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव सयत दिवंक तूं आमकां सोलोन व्हर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवड सलयता सासनाच्या सासना. आमेन. साम पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसत. क्रिस्त जेजू थंय आसा ती जिविताची बसवणी परगड करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्त जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रीत मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुमकां लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. आमी एकामेकां सोडून वेतना तुमी गळयल्लीं दुकां नियाळून तुका नव्यान भेट दिवंक हांव अत्रेकतां. तोवळ मात हांव पुरतो दादोशी जातलो. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होस भावार्थ जसो तुजो आजे लोईसा थंय आनी तुजे आवय युनिसा थंय परजळतलो तसो तुजेय थंय परजळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासून हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खिंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवं लजा नाका. बगार देवाचे सत्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कश्टा वावटेन म्हजें सवे भागीदार जा. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. जो कोण पारामोन्नताच्या आश्रकाल रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेन जियेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूंच म्हजो आसरो म्हजें कोटें म्हजो देव तुजेर हांव विश्वास दवरतां. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. तुका मांडलेल्या पासांतलो तुका नाश करूंक आयलेले केस्त पिडेंतलो तोच तुका राखता. आपल्या पाकाट्या भितर तो तुका लिपयता. अशें त्याच पाकाट्या काल तुका आसरो मेळटा. ताचे विश्वासीपण तुजें राखण आनी संरक्षण करता. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. तेन्ना रातीच्या आपायांक दिसा उजवाडाक उबो नेतल्या बाणांक तूं भियोवचो नाय. काळोखान देंवतल्या कर्गांक दनपाराच्या वोतान भोंवतल्या नाडींक तूं कावजोवचो नाय. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराक तुवें तुजो आसरो पारामोन्नताच्याक तुजें निवासस्थान करून घेतलोय. देखून कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलीच पिडा शिडा तुज्या तांबा सरशी पावची ना. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव विश्वास दवरतां. उद्गार. Alleluia, Alleluia, हालेलुया हालेलुया. मोग दर सत उलोवन आमचे मस्तक क्रिस्त थंय आमी हर एके रितीन वाडजय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजुवां प्रमाणे सुमया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आपणाक सतमंतल्या देवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलश्या जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस जातल्यात. तुमी सत जाणा जातल्यात.
आनी सत तुमकां सुटका दितली. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्राहमाचे संततीचे, कोणाचेच आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना, तर आमकां सुटका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय? जेजू तांकां म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पातक आदारता तो पातकाचो गुलाम, आनी गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही, पूत जाल्यार शाश्वत सांदो. देखून पूत तुमकां सुटका दी जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. स्वामी जेजू म्हणटा, तुमकां सत सुटका दितलें. वय मोगाचें न्हू, आमकां राजकीय तरान स्वातंत्र्य मेळ्ळ्यार पावना, आमकां सत उगडापें जायचें. आमकां भारत देशांत एक अपुर्बायेचो संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन देवानच आमकां फावो केलो, आनी हो संविधान पवित्र पुस्तकाच्या मौल्या प्रमाणे शिकोवणे प्रमाणेच आसा. ह्या मौल्या प्रमाणे शिकोवणे प्रमाणे आमी प्रजा राज्य म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी भारत देशाच्या उदरगती खातीर वावरी जाय. एकामेकां समजून घेवचें, एकामेकां बक्षिचें, आपणान कठीण परिश्रम करून देशाच्या उदरगती खातीर वावरी जाय. आमकां न्हयच हक्कां आसात, सांगातास जबाबदारी आसा. आमी प्रजा राज्य, वी आर ए डेमोक्रेटीक कंट्री. आमी सगळ्यांक भारत देशांत ती जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी जाणा जावन त्या प्रमाणे जबाबदारेन जियोंक भारत देशाच्या हर एका परजेक देव मत उंच वाडावन दी आनी भारत देशाची प्रगती जावं दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. गीत नंबर C14, C14. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सभा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयस जातावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर पदवेदार बापा, आमी तुजीं भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र परसा, आमचे उपकारी मन दाखोवंक आमच्या देवाचीं फळां हो उंड आनी दाखा वायन आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणीक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्राचेर आनी राजकारभारांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद घाल. तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां आमी उबारुया, आमच्या सर्वेस्परा देवाक आमी धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. आपल्या आवयक अवकार मरयेक पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतेची खुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सरकार उबारले आमचे माये बराबर आनी सर्गींच्या सर दुतां भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय जय, ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता. जावं दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं
समया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचे बगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थासो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी चडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिठर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवंत जुजयतीचो पती, भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत तिमोती आनी सांत तीत, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडो मेर्सी येसुडीचे ते माटतीर सांत भक्तां सांगता. सासणाच्या सुखां दी, आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमी सांगता मेळोन देवाचें राज्य आमच्या भारत देशांत येवं दी म्हणून आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. इतर जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचें न्ही, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाची दीस घाल आनी आमकां हरी एकल्यांक संतोषान आनी आनंदान माया मोगान आनी एकवटान एकामेका बगसून एकामेकाच्या सेवेंत सदांच समर्पित तरान जियोंक फावो कर. सो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त आमकां सासणी जिवीत दिवच्या ताणें कूड मोडल्या, ताच्या रगत वारयलां. ताच्या पवित्र जेवणाच्या बळान आमी आमच्या देशा खातीर आनी सर्गींच्या राज्या खातीर समर्पीत तरान जियोंक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फोना, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. नंबर D34 D34. काळीस मुझे राखून आसा सुमिया तुझ्या येण्या. खत्रेगान हांव लालेवन आसा धनिया तुका
सगळ्याच्या जिवितांत्या ताकस तुझो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुझ्या सोम्या म्हाका बस मोगाळा जेजू मगळा जेजू तू म्हज्या काळजांत आयलाय काळजांत आयला. तुझ्या बोबोईत काळजांत काळजांत हांवें सदांच रावाशें सदांच कर रावशें कर. म्हज्या सगळ्या देशा पासत देशापासत हांव मागतां मागतां. आमच्या भारत देशांत शांती समाधान रास करून दी रास करून दी. भ्रष्टाचार पयस वचून पयस वचून दी दी. समेस्तांनी समेस्तांनी आपली जबाबदारी जाणा जावन जावन देशाच्या उदरगते खातीर खातीर आनी दुबळ्या धाकट्यांच्या त्यांच्या हक्कां खातीर खातीर वावरीशें कर वावरीशें कर. अर्गां जेजू जेजू. ओगळाप जेजू जय जय जेजू जय जेजू. प्रार्थोया सर्वेस्परा भाग्यवंत पावलो तुजो धर्मदूत सुवार्ता परगट करता आसतना तिमोथीन आनी तितान ताका सांगात दिलो सुवार्ता परगटणे खातीर आमकांच समर्पण दिवंक ह्या वर्त्या संत भक्तांच्या फेस्ता दिसा आमकां करपा दी तशेंच भारत देशांत सगळ्यांनी भाव बांदवपणान जिवंक सगळ्यांच्या उदरगती जावन आनी अशें भारत देश आदर्श तरान सुवार्थाच्या उजवाडान जिवंक फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. भोव मोगाच्या नांव आत्तुरांत सा लॉरेसाच्या मायनर बेसिलिकांत फेस्ताचे दीस ह्या दिसांनी जायते आमचे मोगाचे मनशां पैण करनासात सगळ्यांक हांव सुरक्षीत पैण मागतां दैवीक कलोरित मंदिराक केदाळे तुमी भेट दिवेत हप्त्यामध्ये हांगासर विनवणी चलून आसता बोपय सक्रामंतचें आराधन आसता केदाळे तुमी आयल्यार बोपय सक्रामंतलो जेजू तुमकां मोगान स्वागत करता 29, 30, 31 20 आनी 9, 30, 30 आनी 1 तारीखेर मोगाच्या नांव कोंकणींत विशेश रेतेर आसा सुडकेची पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची आंतरीक बरी भलायकेची 3च दीस आसा ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरार रेतेरीचो सुरवात जाता 10 वरारी तुमी येवयेत शुक्रार शनवारा सांजेर ती रेतेर अखेर जाता 3च दिसांची विशेश जावन प्रायवंतां खातीर म्हणून दवरल्या तरणाट्यांनी व्हडांनी ल्हानांनी सगळ्यांनी तुमी येवयेत अशें मोगाच्या नांव चड आनी चड आमी बरेपण जोड घेवया तुमकां समेस्तांक व्हेरी हॅपी रिपब्लीक डे तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे संतोषपराचो भारत देशाचो गणराज्योत्सव हांव मागतां वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे होडुपकार मन गीत आमच्या देवघरां बुकांचं गीत नंबर B25 B25 दिसा संतोषान आसता यात्री पैन वारसलता की त्या देवाचो हाचेनी हांव देखता कारण ह्या संतोषाचे वयते वर्त्या गोठाचे की त्या बुजवंदार म्हजे ते जियेता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियेता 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 हालेलुया तो मुझे ते जियेता दिसा संतोषान आसता अशीर वाटेर हांव चलता ती त्या बुजवंदार मुझे ते जियेता दिसा संतोषान आसता अशीर वाटेर हांव चलता ती त्या बुजवंदार मुझे ते जियेता मोगाळ पुता सवे हांव करमोरी आशिर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता या मोगाच्या न्हू सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया